कित्याक सांगता सिटींग असलेले खासदार बाब सार्गीन हांव ताका सांगता तरी आपले रिपोर्ट कार्ड दिवचो. फाटल्या 5 वर्सांक तरी गोंयांत कितें केलां तें तरी सांगचें. माझी चॅलेंज असा ओपन चॅलेंज करता फाटल्या 5 वर्सांक गोंयांत कितें केलां तें सांगचें. भारतीय जनता पार्टी आपूण रिपोर्ट दिता. प्रत्येक फावटी आमी आमचो रिपोर्ट कार्ड दिता. खंयचें इलेक्शन आसूनी जे आमी फाटल्या 10 वर्सांच्या कार्यकाळात आमी गोंय सरकारान कितें केलां जाल्यार तो रिपोर्ट कार्ड आमी 22च्या इलेक्शनाक वयच्या पयलीं लोकांक दिल्लो. आमी पळयता की फाटल्या 5-10 वर्सांच्या कार्यकाळात डबल इंजिनच्या सरकारान 30,000 कोटी पेक्षा चड कामां जी आसा गोंयांत केला. ताचो रिपोर्ट कार्ड आमी लोकांच्या मुखार दवरला. हे आमचें उतर आसा. आमचो खासदार आसूं किंवा आमदार आसूं आमचे उत्तरेत असलेले खासदार आणि केंद्रीय मंत्री श्रीपाद भाऊ नायक असतले ते त्यांनी 25 वर्साच्या कार्यकाळात असतलो किंवा प्रत्येक फावटी केल्ल्या 5 वर्साच्या कार्यकाळात असतलो. जे काम केला ते जनते मुखार दवरला आणि हो आमचो रिपोर्ट कार्ड असा म्हणून सांगला. हे म्हणून हांव सुबेदार सांगूंक सोदता की हो बसता तो बसता तो कोणूय बसता आनी काँग्रेस साऊथ गोवा मुगेल सिद्धा सांगता म्हाका फरक पडना. जे आमचे इंडिया एलायन्स केला आख्या देशांत आमी रावताय हिंगाय ते फॉलो करता. आनी जे कोण पळय आमचे एलायन्सांना आनी कोण कॅन्डिडेट घेता तांकां 1% चान्स ना हिंगा जिखपाक. फकत 100% चान्स आहा वोट फुटपाक. आनी हे भविष्यातले फकत बीजेपीक मदत करता. पूण हांव म्हाका तिकेट दिल्यार हांव काय करना. आमची पार्टी आसा आनी लोक तुज्या बरोबर आसा. जायते लिडर्स जे काँग्रेसान निवडून दिल्ले तांकां पयशांनी बीजेपीन घेवन गेले. तांचे धरण आहा बीजेपीचे ते पळयल्ले लोक जुळवी तांचे बरोबर नाय. ते जिखून आयिल्ले लिडरांक पयशांनी घेवन ते आमचे बरोबर आसा दाखोवपाक. ते लिडर गेले जायत पूण आमची साऊथ गोवाची अर्जा आनी नॉर्थ गोवाचे काँग्रेसमॅन जे आसात ते बीजेपीक वचून. म्हणून हांव आनीक एक पावणी लोकांक सांगूंक सोदता तुमी आयज पर्यंत सावथाचे मुजे बरोबर रावल्यात काँग्रेसान बरोबर रावल्यात. एक पार्टी म्हाका तिकेट दिल्यार तुमी मुजे बरोबर रावल्यात काँग्रेसाचे बरोबर रावल्यात हो म्हाका इल्लो. हांवें सोमार दीस रिगोन सेमिट्री इनॉग्रेशन दवरलां सांगपाक. जोर सीएम म्हणटा काय करूंक ना. हांव सीएमाक सुबेदार जाय सगळे डिव्हिजनाचे लोकांचे नांवान ताका आमंत्रण दिता आनी तो आयलो जाल्यार ताका हांव इनॉग्रेट करूंक लायतलो. हांव करतलो तोच करतलो सेमिट्रीचें इनॉग्रेशन. मुख्यमंत्र्यान आमचे खासदार बाब फ्रांसिस्को सार्दिना आणि गेल्या 5 वर्साच्या कार्यकाळात कितें काम केलां हाजो रिपोर्ट कार्ड दवरचो आपूण चॅलेंज करता अशें म्हणून ताणें काल स्टेटमेंट केलो. आणि हो स्टेटमेंट कोण करता ज्याच्या सरकाराक 3 कॉन्स्टिट्युशनल हेड्स तातूंत एक स्टॅच्युटरी हेड जाणें सर्टिफिकेट दिल्या की हो द मोस्ट करप्ट सरकार. गव्हर्नरान आदल्या गव्हर्नरान सर्टिफिकेट दिल्ली आसा की हो मुखेलमंत्री आणि ताचे सरकारातले मंत्री करप्शनान इन्वॉल्ड आहा. जे तांणी आतां सांगले की साऊथ गोवाक आमकां 5 उमेदवार आयले म्हणून की तांणी जे सांगले की हे 5 प्रोबेबल आहा म्हणून. सो ह्या बीजेपी सरकाराचे रिपोर्ट काढूच म्हाका दिसता ते कोण एस्पिरंट आहा पळय तातले 2 जाणांनी आउटरायट तोंडार सांगले मरे आमकां नाका म्हणून तुजी तिकेट. एक दिगंबर कामतीन सांगले आणि दुसरो स्पीकर रमेश तवडकरान सांगले की आपल्या खासदाराची तिकीट नाका. म्हणजे म्हाका दिसता तुमचो रिपोर्ट कार्ड पळोवनूच तांणी ते